एक भीषण आणि फर्स्ट टाइम दिसता आमकां गोंयांत असो इन्सिडंट जाला तो हाजेर तुमचें हें कितें आसा? खूप वाईट दुर्घटना घडलेली आसा. कितें निग्लिजन्स आसा कितें आसा खबर ना, पूण एकाच बरोबर इतकी डेथ जावप, सादारण ते 23 to 25 डेथ जावप आनी इतली भीषण आग लागप, हे एक म्हाका दिसता की मेयर निग्लिजन्स आसतलें. हांव मागतां सरकारा कडेन चवकशी करपाक आनी ह्या जे दुखी कुटुंबीय आसात जावं पर्यटक आसात हांच्या मृत्यू विशयी कोण जबाबदार आसा ताजेर कठोर कारवाई जावपाकच जाय. आमी तांच्या कुटुंबियाच्या दुखान भितर सामील जातलेच. आमचे सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत हे हाजेर योग्य ती कारवाई जातलीच, पण त्याच बरोबर मृतांक जे आसात जांचे घरान भितर डेथ जाल्ले आसात त्यो संवेदना आमी तांचे पर्यंत पावयतात आनीक ह्या कुटुंबियांक आमी आर्थीक पावलो दिवपा खातीर सरकारा कडेन आमी मॅक्झिमम कितें जाता तें फॉलोअप करतले. अशी दुर्घटना घडपाक जायना म्हणून आमी चड केअर घेवप अत्यंत गरजेचें आसा. म्हणजे शॉर्टकट मारतात तेन्ना ह्यो गोश्टी जातात. आमी पळयल्या त्या वेळाचेर खूब वर्सां पयलीं रुबीचो इन्सिडंट पळयल्लो आनी ताच्या नंतर हो सगळ्यांत व्हडलो हादसा आमच्या गोंयान भितर जाता आनीक अशें जावपाक जायना. कारण जेन्ना एक्सप्लोजीव आसा, इन्फ्लेमेबल कितें आसता त्या वेळाचेर केअर घेवप आनी फायर फायटींग इक्विपमेंट्स बाळगोवप, ते वापरपाची ट्रेनिंग दिवप, सेफ्टी पळोवप. सेफ्टी फर्स्ट. खंयचेंय कितेंय काम करता आसतना आमकां सेफ्टी पर्यंत आसपाक जाय. लोक निग्लेक्ट करतात की केन्ना कांय जावचें ना अशें गृहीत धरून चलपाक जायना. आमी बारीक बारीक गोश्टी ज्यो आसा तातूंत भितर आमी वेल इक्विप्ड आसा काय ना, आमी अशें कितें इन्सिडंट जालें खंयच्याय बिल्डिंगेक उजो पडलो जर जाय जाल्यार ताका एक्झीट आसा काय ना, ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां घालून दिल्ले आसतात. आमी कायद्याचें खंय तरी उल्लंघन करतात आनी शॉर्टकट मारून चड कमोवपा खातीर जें काम करता पळय तें बरोबर न्ही. हांव लोकां कडेन अपील करता अशे बारीक सारीक गोश्टी कडेन दुर्लक्ष करनाका, जेणे करून येदे व्हडलो इन्सिडंट एक्सिडंट जाता जातूंत भितर खुबशे लोकांचे हानी जाता. म्हणून परत एक फावटी ह्या कुटुंबियाच्या दुखान भितर आमी सामील आसात आनीक देवान तांकां शक्ती दिवनी की हें जें व्हडलें लॉस जाल्लें आसा प्रत्येकाच्या कुटुंबा भितर तांकां तें सहन करपाची ताकदय दिवनी. आनीक जें सरकारा कडेन मागता की सरकार आमी आसा तातूंत भितर कितें जाता तितकें आमी सगळे सरकार म्हणून तांचे कडेन मदतीक धांवतले. सर अशे जो फायर अँड एमर्जन्सी सर्विसीस सगळ्यांक आतां पळोवपाक गेल्यार नायट क्लब आसा तांचे रातची पार्टी चलतात. जेन्ना सरकार अशें हांकां परमिशन्स दिता, लायसन्स दिता, खंय तरी तांचे कडेन सगळे इक्विपमेंट्स आसा काय ना तें पळोवपाची जबाबदारी कोणाची आसता? फायर अँड एमर्जन्सी सर्विसीस वर्सान एक फावटी कशें आसता तांचे ते रिन्यू करचे पडटा. लायसन्सीस आसा त्या वेळार आमकां हेजें ऑडिट जावपाक जाय. सेफ्टी ऑडिट हे अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आमी ते ऑडिट करता आसतना जर निग्लिजन्स केलें आनी केन्ना तरी त्याच दिसा काडून दवरले, ते फायर इक्विपमेंट चलता ना ते पळयलें ना, ह्या खातीर कडक निर्बंध घालपाक जाय. आनी कांय वेळार कितें जाता, हे सगळ्यो गोश्टी लोक मानून वता केन्ना कांय एक्सिडंट जालोच ना अशा प्रकारचो म्हणून आमी कॅज्युअली घेतात. ते कॅज्युअली घेवपा सारक्यो गोश्टी न्ही. आनीक आमी तर सरकार म्हणून आतां फायर अँड इमर्जन्सी सर्विसीस आसात तांचे जे परमिशन दिवपाच्यो पद्दत आसता, जो प्रोसिजर आसा तो कडक पावलान घेवपाक जाय. आनी ऑडिट हें अत्यंत म्हत्वाचें. ज्यो गोश्टी आमी फायर इक्विपमेंट्स हाडटात ते चलता काय ना, ताची ट्रेनिंग दिल्या काय ना हाचेर सरकार ट्रेनिंगय दिता आनी ताजेर निर्बंध घालपाक जाय.